दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन. सरिल्ल्या बावार्थ्या पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवी गर्भी सांबावलो. आमकार मरियेतावन जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आणि ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. स्वामी जेजू मळ्यांत मागतना रगत घामेता. जेजू आतां भायर सरून आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो. त्या सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागा. उपरांत एक फातर उडोव तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्याचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. तवळ सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसा सरसी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखले. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागणें करा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी. येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगस. आसल्यांक सरगार व्होन पाय. दुसरो मिस्तेर. सोम्या जेजू खांब्या बांदून जरबांदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बारबस नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मतबऱ्यांनी बारबसाक मागिसय आनी जेजूक जिवीशी मारिसय म्हणून लोकांक फुसलायलें. देखून अधिपतीन, दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दिजय म्हूण तुमची कुशी, अशें म्हणून तांचे लागीं विचारलेल्या वेळार बारबसाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं, विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कांय जालाना बदलाक गडबडस सडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट साणसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचें मरण फावो जावचे बरी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण रोमाच्या निश्ठूर शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण खेळकुळा करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांडसिलो आनी नमान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नमान करून ताच्यो खेबडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हे सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक फारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जाली, पूण आमकां सोडवण दिवच्या पासत जेजून सर्व तरांचे कश्ट माऊनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचें सारकें न्हय. बगार सतानिती पासत झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्यां थंय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हाळू करूंक आमी धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर
आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वथा आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सरगार व्होन पाय. चवथो मिस्तेर स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरिसोवन येता. कुरीस लजेसो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टलो आनी धरणीक शेवटलो तरी तो कुरीस घेवन दैरान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनेच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातिल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक फोळून दवरले. आमचे जिणेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनेचे सिमांव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मोग केल्यार मात्र पावना. बगार कश्टतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केदना आमी कश्टतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेदना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तोवळ आमी कश्टतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणे कुरीस व्हांवोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणीचो जिणे कुरीस व्हांवोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव
तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, सोमी जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाच्या सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी, एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणात. उपरांत सोडती घालन ताची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटेकरून घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू, तूं राजपदवी घेवन येता आसतना तूं म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय.
हेणें जेजूची आवय, ताची आवयची भयण क्लिओफासाची पतीण मरी आनी मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेक उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिच्या बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावन पावलोलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगस,
आसल्यांक सरगार व्होन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा. तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर. बोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर. कत नातले माये, आमा पासत विनाती कर. आपोट माये, आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये, आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर. सोडबंदराचे माये, आमा पासत विनाती कर. बोशनी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. मानापात्र अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. परगटोंक फवजले अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा, आमा पासत विनाती कर. सनवायच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना, आमा पासत विनाती कर. मान फवसल्या फलंगना, आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा, आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा, आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासत विनाती कर. फंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया, आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. अंकारीचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. सोमेस्त भक्तांचे रान्ये, आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भ संभवले रान्ये, आमा पासत विनाती कर. सर्गीं घेतिल्ले रान्ये, आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये, आमा पासत
पासत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळ तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण सोमेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी आमकारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरना आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेनाचे मागणे. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सरस्परा ससनाच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत असलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. ए वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अणवारां देंवसार आनी सर तराची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. तोंटे उठोवन चलतात. कुर्डे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्राचार पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेनी तुजेर दवरन तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतांव ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां दुर्बळकायेचे उंच देखी खालतेपणाच्या नीज आसऱ्या भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा ये आनंद बरीत सांत आंतोनी देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्याचें देणें विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करून तुजे सांगाता शासनाच्या शासनाक ताका वाखणूंक ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजांत म्हाका पावय. आमेन. मोगाळी माये देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें भाग तुजे मोरये आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून आमी व्हडा संतोशान मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळा धांवून येतांव मोरये. सरपडून तुका नमान करतांव. तुज्या पांयांचो उमो घेतांव आनी तुजे लागीं परातून मागतांव.
दया कर्ण जेजू कडेन विनाती कर्ण आमच्या पातकांचे बॉक्साने जोडून दी आनी आमच्या कुडी आत्म्याक बरी भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर्व मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सशेन आपोवन हाडूंक आमकां तूं वाट दाखय आनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचे उत्तीम हातेर आमकां कर. मोरये देवाचे माये आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये नजरेताच्या कुटुंबाचे माये आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शेकाये सर्व आवयांक शेगुणांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाच्या पुताचे माये एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या आमच्या भावा भयणी खातीर आमी मागया. रोजार मायाची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां आशेवया. सर्वेस्पोर देव तांच्या कुटुंबांत सुख शांती निरंतर तांकां फावो करून दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशेकाल. शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दिव्यवाणी